मुख्यमंत्र्यांनी विचारपाक जाय त्यांच्या आमदाराक की लोक त्यांच्या दारी जेन्ना येता ते दार कित्याक बंद करून दवरितले आनी लोकांक भायर कित्याक दवरितले. आतां जेन्ना आमदार सांताक्रुजचो म्हणटा की आमी पयस करपाक सोदता, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो सदांच गोंयकारांक एकटे हाडपाक सोदता आनी गोंयकारांचो आवाज म्हूण आमी सदांच प्रयत्न करता. गांवकारांचो आवाज जो तुमी पळयता, चिंबलकारांचो आवाज, चिंबलाचे लोक प्रत्येक वेळा जो विशय आसा तो विशय काडीत आसा युनिटी मॉलाचो, जो प्रशासन स्तंभाचो, आनी तांकां आयकोपाची ही जबाबदारी थंयच्या लोकल आमदाराची. पयलू तेणेन आयकोंक जाय आसलें, तो म्हणटा आपणाकूच खबर नासलें म्हणून. तितूनच कळटा की तेंचो सरकार ताका कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तो प्रोजेक्ट हाडलो आनी तो म्हणटा आतां आपणाक सांगला आनी आतां तो बरो आसा म्हणून. अशें जावपाक शकना. तितून इतलें कळटा की हो जो रुदल्फ फेर्नांडीस आसा हो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक भियाल्लो आसा. आमी ऑलरेडी एंट्री मारलेली आसा सांताक्रुज मतदारसंघात. सो तेणें रेडी रावचो की फुडें जें आसा म्हणल्यार मेर्शे आनी चिंबेल हांगाय तेणें जे तेजो तो भियाल्लो आसा हितून कळटा की हो बीजेपीचो जो हें आसा मीन्स आमदार आसा तो फुडल्या एका इलेक्शनाक लोकूच ताका धडो शिकयतले.